संतोष बुरीत Zion, देवदूतांच्या डोलबारानो, खुशाल गायन सर्गींच्या सगळ्या पदव्यानो, चैताची तुरतुरी वाजवून, संसाराच्या शिमापुऱ्यान, ही बऱ्यांतली बरी खबर, मोडबासाकून पोरकोट कोरान, जेजो पोनो जेवून जालो, मोरणांचेर चैताणें वेलें, जैतिवंता राजाक जय जय. आगे पृथ्वेच्या रोचनानो, उठात उठात जागी जायात, संतोषान मुरकटून, आनंदान बुरकटून, कुंभ शिंगां गाजोवन, दोल घुमटां बडोवन, दोबाज्याचो गणगण कोरा, जेजो पुनः जिवंत जालो, ताचो लोक ताचो पोजोड तुमकां प्रकाश बरीत करता. सासणीक राजान आपले मोहिमेन, तारक सुर्यान आपल्या तेसान, तुमचो काळोख नाटक केलो, आनंद बरी जातो, पोवे सोबे आमचे माथेर, रडण्यांचे दीस संपले, आनंद तुजो उक्तीन दाखय, केल्ल्या मेंढऱ्याची, जैतिवंत राजाची, पोतीन तूं सुभागीर, सुर्यावळी ताची, तुजेर फांकता मोहिमान, जिवंत जाल्ल्या सोम्याक किर्तून जयकार हाडून, हांगाचो मास जाल्ल्या क्रिस्ती बावार्थ्यांच्या उदगार उल्हासांनी, आमचें हें देव मंदीर आतां गणगणोनी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची कडचां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, होय अशें आमी करूंक फावो. दिसून आशिल्ल्या देवा, सर पदवेदारा बापा, आनी ताच्या एकलेच पुता, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान, काळजा मोनाचे सगळे भोगतीन, तशेंच ताड्याचे सगळे सोगतीन, आमी वाखाणूंक आनी किर्तूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमचे भोवतेक जेजून सासणाच्या बापाक आदामाचें रीण फारीक केलें, आनी पुर्वेलें पातोक मोगान विकरायलोल्या आपल्या रोगतान धुवून काडलें. कोरो मेंढरो मारून ताच्या रोगतान बावार्थ्यांची दारां पवित्र जातात, ती जायची पास्कांची पोरो. आदी मागां आमच्या पुर्वजांक, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक, इजिप्तांतली भायर काडून पांय भिजोय नासतना तांबड्या दोर्यांतल्यान तुवें उतरशी केली, ती रातीर एका खांब्याच्या उजवाडान पातकाचो काळोख दिसपट आयलो, ती राती आगे पृथ्वेच्या क्रिस्ती बावार्थ्यांक संसाराच्या खोटेपणांतली सुटका दिवन, पातकाच्या काळोखांतली भायर काडटा, नव्यान कोरपेचीन बरोवन नेटयता, आनी सोमेस्तां बरोबर
देवाचे पवित्रतायेन वांटो दितात ती रातीन मोनाच्यो सांकड्यो तोडून उठून जैताचो पावटो घेवन जेजू फुड्यांतलो उठलो ती रातीन कितली विचित्र आमचे थंय तुजी काकलो तुजी दया कितलो चिन्न व्हरतो उचारा बायलो अप्रमीत माये मुक्त तुजो सोडोवचे खातीर गुलामाक दिलोय तुवें तुज्या पुताक तूं बाबा वीण गरजेचें जेजूच्या मरणान नाटक जाला तें पातोक तें आदवाचें इतलो उत्तम इतलो व्हडतो सोरवंडार फावो जालो कितलो बागी अपराधो विरातीची पवित्रताय खोटेपणान पयत करता अपराध सगळे धुवन काडटा पातक्यांक परतून नेणटी करता दुखे जाल्ल्यांक बुजवण दिता गोरवी मानो बागोवन दवरता दुयेंसां उजो पालोवन थांबोवन मोगान काडचां एकवटायता वेगळीं हांसत्या स्वर्गाक प्रीतवेक एकामेकाक लागीं हाडटा देवा आनी मनशा मोदें सोपून एकवट जोडटा ती बागी रात ही ह्या पासत भो पवित्र बाप्पा हे आनंद बोरीत राती खातीर आमी करता ती वाकडण्याची भेटोवणी तूं मोय पासान मानून घे मोवा मुसाच्या वावरान घडलोली तुज्या मुणयाऱ्यांच्या हातांतल्यान वोपलोली तुजी पवित्र सोबेन दोबाज्यान समोर पिल्ली ही पासकांची वात तुजे मुखार जोडून दी दुरांतां बाबा आयचे रातयो बन गेल्लो काळोख येना जावंक परतो ही आमची पासकांची वात तुज्या नांवाक वोपलोली स्तुती गितान किर्तिल्ली निरंतरी पेटलोली आमचे मोदें आसूं दी स्वर्गा दिव्या सांगाती थांबोन आसतना पोरचडून ती तुका मानता तसली जावं दी वोपणी परमोडीत सकाळच्या सुर्याक लेगून मेळून दी तिचो उजवाड हांव परकोंटांतो सुर्या वस्तम नाशिल्लो सुर्या जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेल्लो मुदलो परतलो शांतीन आमची काळजां भरता मनशा कुळार प्रकाश घालता आनी तुजे सोवें बापान मोहिमेन बसून राज चलयता नेते काडी सासना सासना आमेन. सगळी बसूया. दुसरो भाग. आयची जागरण सगळ्या एरा जागरणेची आवय आनी हेच खातीर देवाच्या उतराचो संदेश आमी भक्तीपणी घेता. आदल्या कोरोरांतली 3 आनी नव्या कोरोरांतली 2 वाचपां आमी वाचता. उबी रावया. भोव मोगाच्या बाबा भयणीनो, दोबाचीक जागरण आमी सुरू केल्या.
आता शांत काळजांनी देवाचें उतर आयकुया. पूर्वीच्या काळार देवान आपले पोरजे कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सुरवंडार जावच्या कसो पाठयलो ते आमी ध्यानी मोनी नियाळुया. आनी हे पास्काचे संभ्रमणींत आमचे भितर सुरू केल्लें सोडवणेचें काम आमचो देव सोपुनायक पावो म्हूण मागुया. बसूया. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओरोंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रोचली, पूण प्रितुमेक आकार नाशिल्लो. सोंदीर काळोखांत बुडलोलो आनी देवाचो आत्मो उदकां वयर झोंपयो मारतालो. देवान म्हणलें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें काळोखांत थावन उजवाड कुशीन काडलो. उजवाडाक दीस म्हूण आनी काळोखाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो पयलो दीस. देवान म्हणलें, उदकाचे 2 वांटे करूंक तांचे मदें मळब जावं, आनी तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनी मळबा सकयलें आनी मळबा वयलें उदक वांटलें. मळबाक अंतराळ म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी सकाळ जाली हो दुसरो दीस. देवान म्हणलें, अंतराळा खायली उदकां एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं, आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोंदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दितीं झाडां आनी फळांनी बी आसलोले रूख जमनीर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिनसां भाशेचीं बियां दितीं झाडां जालीं, आनी तशेंच जिनसां भाशेचे बी आसलोलीं फळां दिते रूख जाले. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो तिसरो दीस. देवान म्हणलें, दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो जावं, आनी त्यो दिवट्यो काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूंक. प्रितूम उजवाडावंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो आसूं, आनी तशेंच जालें. देवान 2 येरां परस व्हडल्यो दिवट्यो केल्यो. व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवटी रात चलोवंक आनी नखेत्रां. प्रितुमेर उजवाड घालूंक दीस आनी रात चलोवंक आनी उजवाडा आनी काळोखा मदें अंतर आसूंक देवान तांकां अंतराळार घाल्यो. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो चवथो दीस. देवान म्हणलें, उदकां जिव्या प्राण्यांनी बरो आनी अंतराळार प्रितुमे वयर सुकणीं उडूं, आनी तशेंच जालें. देवान
सोमदिरांतले वरिश्ठ राकोस रोचले आनी उदकांनी भोंवते जिन्सांचे प्राणी आनी अशेंच तरेतरेचे पाकट्यांचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हणलें, सोडात आनी वाडात आनी समुद्राची उदकां भरात आनी प्रितुमेर सुकण्यांची सोणक्या वाडोवन बसूं. सांज आनी तसोच सकाळ जाली वो 5वो दीस. देवान म्हणलें, सगळ्या जिन्साचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं, पोसपाच्यो मोनजाती, जिवाणी आनी तरेतरेची रानवट जनावरां. आनी तशेंच जालें. देवान दर एका जिन्साचें रानवट जनावर, पोसपाची मोनजात आनी जमनी वेली जिवाणी केली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या माशडांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलो. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, सोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमचे हाता खाल दवरात. समुद्रांतल्या मासड्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातींचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, आख्खे प्रितुमेचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख, हें सगळें तुमच्या जेवण पसणांक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे परी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवाचें उतर हें.
दोऱ्याचे आवरण तिका पांघरूंक दिले उदकांत तेन्ना पर्वतां वयर चोडटाली तुजो स्वास सोड सोर्वेस पोरा आनी प्रितुमीचे रूप नवेको व्हडा फाल्क्यांनी तुजोरी फुटोश्यो करताय दोंगरा मदल्यान त्यो व्हांवून येतात तांचे देगेक मळबावेली सोडी आपले घोंटेर करतात रुखांच्या खांद्याचेर बसून खेळ बिळतात तुजो स्वास सोड सोर्वेस पोरा आनी प्रितुमीचे रूप नवेको तुझ्या निवासांतान दोंगराचेर पावस घालताय तुझ्या मळबाच्या देण्यान जमीन दादोशी जाता गोरवा पोसच्याक तूं पांचवे तोंड उतपण करताय आनी मनशा भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताच्या वर्सां तूं झाडां वाडयताय तुजो स्वास सोड सोर्वेस पोरा आनी प्रितुमीचे रूप नवेको हो पळे दोर्या कितलो लांबरून तातूंत फिरता दिशवा भायली जिवाणी व्हडले धाकटे प्राणी ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर तुजो स्वास सोड सोर्वेस पोरा आनी प्रितुमीचे रूप नवेको उभी राहूया. प्रार्थूया. सोर पदवेदारा सासनाच्या देवा तुझ्या कोरण्याची मांडावळ सदांच ओजापाची औरंबाग तुवें संवसार रचलोय त्याहून अदीक उत्तम संवसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो कित्याक ह्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली तुवें सडयलेल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोद समजूंक दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसूया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून म्हळें, अब्राम ताणें जाप दिली, हो पळे हांगा आसा.
देवान आनी एकदा म्हणें, तुज्या एकल्याच अपुरबायेच्या पुताक इजाकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलों त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योद्न भेटयतलोय. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं उठून आब्रामान आपल्या गाडवाक तयार केलें आनी आपणा बरोबर दोगां सेवकांक आनी आपल्या पुताक इजाकाक घेवन तो भायर सरलो. योद्न भेटोवंक जळो फोडलो आनी देवान दाखयलेले सुवातेर वचूंक वाटेक लागलो. तिसऱ्या दिसा आब्रामान दोळे उबारले आनी पयस तावन ती स्वात पळयली. तेन्ना आब्रामान आपल्या सेवकांक म्हळें, गाडवाक घेवन तुमी हांगाच रावात. हांव आनी म्हजो पूत मातशें मुखार वेतांव आनी थंय देवाक बसून तुमचेशी परतता. उपरांत योद्न भेटोवंक जळो जाय आसलो तो घेवन इजाकाच्या माथ्यार दिलो. मागीर आपल्या हातांनी उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगूय बरोबर वाटेक लागले. वाटेर इजाकान आपल्या बापायक आब्रामाक म्हळें, पाय. आनी पायन विचारलें, कितें जाय पुता? पुतान म्हळें, पळय, उजो आनी जळो तर आमचे कडेन आसा, पूण योद्न भेटोवंक मेंढरो खंय आसा? आब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या पुता, योद्न भेटोवंक देव एक मेंढरो मेळोसो कोत्तलो. मागीर दोगूय आपली उरलोली वाट तांकूंक लागले. देवान दाखयलेले सुवातेर पावतच आब्रामान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचेर जळो मांडलो. उपरांत ताणें आपल्या पुताक इजाकाक बांदलो आनी ताका वेदीचेर जळवा वयर दवरलो. मागीर आपल्या पुताचो योद्न करून हातान सुरी घेतली. तेन्नाच सर्वेस्पराच्या गोडव्यान स्वर्गार उलो करून म्हळें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलू नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गमलें. कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तेन्ना आब्रामान आपली तकली वयर काडली आनी फाटल्यान एका मेंढऱ्याक देखलो. ताची शिंगां एका जिरकुटांत शिरकोल्लीं. म्हणटच आब्रामान यावे इरे म्हणजे देव दिता म्हूण नांव दिलें. त्या पासत आयज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. आनी एकदां सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गार आब्रामाक उलो मारून म्हळें, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत दितां. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें अशें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक फाटीं सरलो नाय, देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों आनी अंत्रोला वेल्या नखेत्रां इतलीं आनी दर्याचे वेळेर आसा ते रेंवे इतली तुजी संसद हांव वाडयतलों. आनी तुजी संसद दुस्मानाचे दारवंटे आपल्या ताब्यान करतली आनी तुवें म्हजी याज्ञा पाळल्या देखून तुजे संस्थे वरवीं ह्या संवसारांतल्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Mac
तरजोणे तुझे जाती राखून दवरलाय हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव गोदीच हालो ना म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोडा येता देखून मोचे काळीज उल्हासता मोसो वत मोमूर गोठा मोची कूड पोरयान सोबोस्तायेन सुस्त जातोली कित्याक तूं मोसो वत मेल्ल्या मोदे सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडान तुरून दिवचो नाय म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोडा येता तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या सासणाचे सूख म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोडा येता सगळी विरामया प्रार्थुया भोव व्हडल्या देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजी भुरगीं जावचे देणे तूं मनशांक दीत आसाय आनी असो तुज्या बासावणेच्या भुरग्यांचो अंग सगळ्या संवसारार वाडोयत वेताय तुवें सोपूत घेवन दिल्ले उतर दिल्ले त्या प्रमाणे ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा अब्रामाक सगळ्या पोरसांचो बापूय करताय तर सगळ्या लोकांक तुज्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बसुया सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय इस्रायलाच्या पुतां धुवांक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग तुजी बोडी उबार दोर्यार तुजो हात फाटलाय आनी तो दोशी कर आनी अशें इस्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजयनासतना दोर्यांतल्यान पोलतोडी वेतल्यो हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां दारून कोत्तलो आनी ते तुमचे पाटीक लागतले आनी फारोवाचेर आनी ताच्या लस्करांचेर जोयत व्हरून
ताच्या रोन गाड्यांचें आनी घोडेस्वरांचें निसंतण करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो आनी फारोआचेर आनी ताच्या रोन गाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांव जोयत वतोच हांव खरेंच सोर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतलीं. इस्रायलाच्या लस्करा फुडें चलतालो तो सोर्वेस्पराचो दूत तांचे फाटल्यान येवन रावलो आनी तेच भाशेन कुपांचो खांबो फुड्यान आसलोलो तो तांचे फाटल्यान येवन रावलो. हे पोरी तो इजिप्तकारांच्या आनी इस्रायलाच्या फौजे मैदाना मदें रावलो. काळोख जातोच त्या कुपांनी रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगळी रात दोनूय फौजां मांडा मदें कसलीच लढाय जाली ना. मोजेसान आपलो हात दोर्याचेर पाठयलो आनी सोर्बेस्परान रातभर उदेंतीत तावन एक कडक वादळ धाडून दोर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायलाच्यो पूत धुवो सुके जमनी वेल्यान दोर्यांत भितर सरल्यो आनी उदकाचीं दुर्गां जावन तीं तांच्या दाव्यान आनी उजव्यान रावलीं. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारोआचे सगळे घोडे, ताचे रोन गाडे आनी ताचे घोडेस्वर तांच्या फाटल्यान दोर्यांत भितर सरले. फांत्या पारार उज्याच्या आनी कुपांच्या खांब्यार तावन सोर्बेस्परान इजिप्तकारांच्या फौजे मांडार बारीक नदर मारली आनी तांचे फौजेची दुस्फोट केली. तांच्या रोन गाड्यांची चाकां चलना जालीं. हे पोरी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें. ते पासत इजिप्तकारांनी म्हणलें, इस्रायलाच्या फुड्यांतले आमी पळून वचूया. सोर्बेस्पोर इजिप्तकारां विरुद्ध तांचे वाटेन झुजता. सोर्बेस्पोरान मोइसेसाक म्हणलें, तुजो हात दोर्यार पाटलाय आनी इजिप्तकारांचेर, तांच्या रोन गाड्यांचेर, तांच्या घोडेस्वरांच्या उदकां शेवटून पडून दी. मोइसेसान आपलो हात दोर्याचेर उबारून पाठयलो आनी फांतें फुटना दोर्यान आपल्या सदांच्या जाग्यार पडटलो. पळून वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकांत रिगले आनी सोर्बेस्परान तांकां दोर्या मदेंच भोंगून उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इस्रायला फाटल्यान दोर्यांत भितर सरलेल्या फारोआच्या रोन घोड्यांक, घोडेस्वरांक आनी आख्खे फौजेक बुडयलीं. एकलो पुऱ्यान वाटवलो ना, पूण इस्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजयनासतना दोर्यांतल्यान पोलतोडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां वरीं उदकां रावलीं उबीं. त्या दिसा सोर्बेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दोर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. हे पोरी इस्रायलान इजिप्तकारांचेर आड सोर्बेस्परान केल्लें व्हडलें कोत्तूर देखलें आनी पोरजेन सोर्बेस्पराचें बें दवरलें आनी ताच्या सेवका मोइसेसाचेर तांणी विस्वास दवरलो. त्या समयान मोइसेसान इस्रायलाच्या पुतां धुवांनी हें गायोन गायलें. हांव सोर्बेस्पोराची किर्ती गायतां, तो
सोर्वेस्पोराची कीर्ती गायता तो मोहिमेन बोरला गोड्यांक आनी गोडेकारांक ताणें दोर्यांत शेवटिले सोर्वेस्पोर मोजें बोळ आनी मोजो आस्कारी तो मोजो तारोक तो मोजो देव हांव ताका वाखाणटां मोज्या बापायचो देव तो हांव ताका कीर्तिता हांव सोर्वेस्पोराची कीर्ती गायता तो मोहिमेन भरला सोर्वेस्पोर एक जुजारी ताचें नांव सोर्वेस्पोर फारावाच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दोर्यांत शेवटिली ताच्या गोट बोलवंत गोडेकारांक तांबड्या दोर्यांत गीर आसले हांव सोर्वेस्पोराची कीर्ती गायता तो मोहिमेन भरला सोमदिराच्या उदकांनी जमून तांकां धांपले फातरा भाशेन ते सारके पोंदाक बुडून गेले तुजो उजवो हात सोर्वेस्पोरा आपल्या पोळान फांकी जाता तुजो उजवो हात सोर्वेस्पोरा दुस्मानाक नाटाक करता हांव सोर्वेस्पोराची कीर्ती गायता तो मोहिमेन भरला जोय तुजें तिकान केलाय सोर्वेस्पोरा तुज्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत थंय सोर्वेस्पोरा तुजे पोरजेक तूं व्हरतलोय तुज्या काशा दोंगरार तांकां पावोन रिगोयतलोय सोर्वेस्पोर राजवट चलयतलो सासनाच्या सासना हांव सोर्वेस्पोराची कीर्ती गायता तो मोहिमेन भरला उभी राहूया प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुझी आदली विस्मिता आमच्याय काळार आमच्या दोळ्या मुखार पडसळटात तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरचेक पिडापीड दितल्या फारोवाच्या हातांतली तुवें सोडयली तेंच अजाप आतां नव्या जल्माच्या उदकान सगल्या पोरसांक सोडवून दिवन तूं करताय तुराक्के पृथ्वीच्या सगल्या मनशांक भावार्थान आब्रामाची भुरगीं जावंक आनी विसलोले पोरजेची वडवीक चडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन Gloria in excelsis Deo. Ani santitatea istan sausari. Sorbespora deva sorgiciaraya, sopodveda deva bapa. Ami dukan namaskar kortao, ami dukan ilvastao, tuja korboi bova paso, ami dukan vakartao. Somia Jesu Christa. Sara ce pacta
देवाच्या उजव्याक भोसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आपल्या सांगाती हे बापाचे मोहिमेन Jesu Christa Eklos tu powiedz, eklos tu Parmeshwar. Amen. प्रार्थूया. देवा आमच्या सोर पदवेदार बापा, मोहिमेन पुनोचवून चालल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय. आमकां तुजी भुरगीं करता. तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एकाच कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवाच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं. अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावूं. ही आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. भाग्योन पालून रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोम्यार जेजू क्रिस्तान बोडोवन काडल्यात. म्हणजे ताच्या मरणान आमकां बोडयल्यात. हें तुमी नकळत. म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडान पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावच्याक. जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनर्जवणपणांतूय तो आनी आमी एक जातले. हे पातकी कुडीचो बोस करचे खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदलें पोरनें सोयम खुर्सार मारलां. हें आमी बरें समजून घेवंक जाय. कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो, पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताच्या बरोबर आमी नव्यान जिवन जातल्या म्हूण आमी सत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हणटोच तो आनी कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एकेच पावटी सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशें समजा की तुमी पातकांत मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सोबें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतरें. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Sorvesporak din vasat, to kitlo boro,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sorves poracia uzvia hatan zoit vele. Sorves poracia uzvia hatan keli vorti kotudva. How mortsona, how jivoca stola. Ani sorves poraci cortutva vornitolo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Zofatur band piani solun dillo. Tot salo concia sondi zofatur. He sorves poranuts kodun hadla. Te poliona mitotap zaliau. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मार्गो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोव्या. सोनवार सोल्ल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक पोरमोळ लावचे खातीर मारी मागदालेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे हांणी ते पोरमोळाचे नोग विकते घेवन हाडले आनी फांत्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेतानाच त्यो फोंडाशी पावल्यो. त्यो एकामेकाक म्हणत आसल्यो, फोंडाच्या तोंडावेली फातर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण नदर मार जाल्यार फातर दुखयलोली तांणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडांत भितर वचून धवे आंगावले न्हेसलेलो एक थोरलो धाकटो उजव्यान बसलेलो तांणी देखलो आनी त्यो कांपल्यो. पूण ताणें म्हणलें, भियेनाकात. कुर्सार किडायल्ल्या नाजारेतकार जेजूक तुमी सोदतात, तो पुनर्जिवंत जालो. तो हांगा ना. ताका दवरलोली ती सुवात पळयात. पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमचे आदीं गालिल्याक वेता आनी ताणें सांगलोले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. त्यो फोंडा सोशिल्ल्यो भायर सरून धांवून गेल्यो. तांचेर भिरांत आनी कांपेरो सुटलेलो आनी तांणी कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो भियेल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाळी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, आयज हे पास्कांचे दोबाजीक पुर्वेक आमी कुशलकायेन एकठांय जाल्यो आनी कुशलकाय आमकां मेळटली
जेन्ना आमी 40 दीस मागण्यान जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करून आमी सारली तेन्ना मोगाच्या भावणीनो पिराचीत काळ सोंपलो, पूण पास्काचो काळ अदीक कुशलकायेन बोत्ता तसलो काळ. आनी कुशलकाय आमकां मेळटा आयच्या वाचपांनी. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता ह्यो अस्तोऱ्यो मारी मागदलेन, मारिया, सालोमी धावी धावी गेली जेजूक पळोवंक. जे जेजून सांगलोले ते ताणी मानून घेतलोले देवाचें उतर कशें. बावार्थान बोरवोशान धांवून ती गेली. आनी धांवून गेली म्हणटच ताणें पळयलें, कितें पळयलें? उक्तो फोंड. आनी ती पळोवन पयलीं भियेली आनी उपरांत हे भिरांतीन कुशलकायेन धांवून धांवून परत गेली. आनी जे मनशान ताका सांगलोले ते भाशेन तांणी वचून शिसांक ही पुनर्जीवनपणाची खबर दिली, कुशलकायेची खबर. जेजूच्या कोश्टांनी तांणी वांटो घेतलेलो आनी जो मनीस कोश्टांनी वांटो घेता जेजूच्या ताच्या जिवितान कुशलकाय भितर सरता हे आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. मोगाच्या भावणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत थोड्यो वस्तू आमकां मेळटात आनी हाचेर आमी नियाळ करतले. पयली वस्त म्हणटा ती सकाळी उठून सातोड्याच्या पयल्या दिसा सुर्य उदेतानाच. आनी सुर्याची खबर आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां मेळ्ळ्या. देवान रचलेलो सुर्या तो, देवान रचलेलो आख्खो संवसार, ही आख्खी सृश्टी आनी शेवटाक मनशाक रचता ताच्या रचनेचो तेंगशी कशी. आनी आख्खो संवसार देव जर रचता जाल्यार मनशा पासत मनशाक कुशलकाय मेळचे पासत आनी तेन्ना देव म्हणटा हें सगळें बरें आसलें. देवान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां देव आपल्या उतरा वरवीं हो संवसार रचता. म्हणजे जेजू क्रिस्ता वरवीं हो संवसार रचून ह्या संवसाराक आकार हाडटा. आनी कोणा भाशेन हो संवसार रचता? आपल्या रुपाचो आनी आपल्या सारक्याचो तो आमकां रचता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, सकाळी ह्यो अस्तुऱ्यो उठून पयल्यो वेतात जेजूक मेळूंक आनी पुनर्जीवन जेजू तांकां मेळटा. आमकां सगल्यांक जेजू मेळूंक जाय. आमी जेजूक भेटूंक सोदता. खंय आमकां मेळटलो काय जेजू? ह्या देवान रचलेल्या रचना मदें आमकां मेळटलो. आयज पासून आमचे मदें तो जिवो आसा. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे मदें हाजीर आसा. ह्या रचनान ह्या सृश्टीन देवाक आमी सोदूंक वावरूंक जाय. दुसरी वस्त आमकां शुभ वर्तमानांत मेळटा ती भियेवन म्हणटाली कोण आमकां हो फातर काडून दितलो, कित्याक व्हडलो जोड फातर तो, ताचे लागीं तो हालूंक जावचो नासलो. आनी जेन्ना ती थंय पावली तेन्ना हो फातर दुखयलेलो कुशीन दवरलेलो तांकां मेळ्ळो. हातून दाखोवन दिता की मनीस आनी देव एक जाता. they encountered Jesus. तांकां मेळटा जेजू आमकां एक जाता. आयच्या तिसऱ्या वाचपांत सुटकेच्या पुस्तकांत आमी पळयता इस्रायल पोरसां इजिप्टान कोश्टवताली. आडकुळ्यो तांच्या जिवितान आसलेल्यो, फातर आसलो तांच्या जिवितान व्हडलो दुखाचो फातर, पातकाचो फातर, गुलामपणाचो फातर. आनी जेन्ना देव आपले पोरचेक इस्रायल पोरचेक भेट करूंक वेतालो तेन्ना तांकां मेळो नासली. तांकां दुमाडो दिताली ती, खऱ्या देवाक बोजूंक दिनासले. आनी तेन्ना देव मोइजेसाक धाडटा आनी म्हणटा वच तांच्या जिवितान आसलेलो फातर कुशीन काड. म्हाका तांकां भेटूंक जाय. ती म्हजी पोरसां, हांवें ताका रचल्या. आनी तेन्ना
मोइजस उदकाचेर आपलो हात पातलायता आनी ह्या इस्रायल पोरचेक जी दुखवलेली जी गुलामपणान आसलेली तांच्या जिवितान चड फातोर आसलेले ते देव कुशीन काडटा आनी तांकां बासालोल्या देशान पावयता. देवाक इस्रायल पोरसां भेटता. जे भाशेन ह्यो वस्तुऱ्यो जेजूक भेटल्यो पुनर्जीवन जेजूक भेटल्यो तेच भाशेन देव आमकांय भेटूंक सोदता. आमकांय आमच्या जिवितान तो रावंक सोदता. तिसरी गोष्ट आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. फोंडांत भितर वचून धवे आंगावले न्हेसलेलो एक तोन्नो धाकटो उसव्यान बसलेलो तांकां मेळ्ळो. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत जर आमी पळयलें जेन्ना मारिया धांवून वेता फोंडाशी आनी तेन्ना ती जेजूक भेटता. शी एनकावंटर्ड जीजस इन द टूम. आतां तो फोंड खाली न्हय. हो फोंड जो जेजूक पुरलेलो तो फोंड आतां खाली आसा पूण तो जेजू आमच्या काळजान येवन मेळटा आमकां मेळटा. आनी आमच्या काळजान कसो मेळटा. धवे न्हेसून घेवन घालून आसलेलो आनी तेन्ना जेन्ना जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेन्ना मारयेक जेजू मेळटा तेन्ना मारिया जेजूक वळखता. खरेपणी हो जावन आसा गुरू, हो जावन आसा स्वामी. राबोनी म्हणटा ताका, गुरुजी म्हणटा. मोगाच्या भावणेनो आयच्या पत्रान भाग्योन पावलून बरयल्ले पत्रांत आमकां मेळटा की आमी जेजून मेल्यात आमच्या बावतिस्मांत आनी आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. जेजूचें पुनर्जीवन जिवीत आमकां ताणें पातकांतली धुवन काडल्यात. मूळ पातकांतली आमकां ताणें सोडयल्यात आनी जेजूच्या नव्या जिवितान आमकां ताणें येवकार दिला. आमच्या बावतिस्मा दिसांत ही धवी न्हेसून आमी घालून आमी देवाक भास दिल्ली की नितळ निर्मळ आमचें जिवीत आमी सांबाळटले म्हूण. आनी हे भाशेन आयज आमी पळयता हो धवी न्हेसून घालून जेजू आमकां भेटूंक येता. मोगाच्या भावणेनो आमचें जिवीत नितळ निर्मळ करूंक तोच जेजू पयच्या दिसाक कुर्सार मरून ताणें आपल्या रोगतान आमकां धुवन नितळ निर्मळ केल्यान. आनी हें जिवीत नितळ निर्मळ सांबाळूंक आयज जेजू पुनर्जीवन जावन आमकां म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या काळजांनी रावूंक येता. आय एम कमिंग टू स्टे इन युअर हार्ट्स. मोगाच्या भावणेनो ह्यो तीन वस्तू आमकां मेळटात आयच्या शुभ वर्तमानांत. आनी ह्या नियाळ कोत्ता आसतना अदीक म्हत्वाची वस्त आमकां मेळटा ती म्हणल्यार वचून ताच्या शिसांक सांगात तो पुनर्जीवंत जाला. ह्यो वस्तुऱ्यो भावार्थान भोगतीपणी जेजूक मेळूंक गेल्ली बरवशान ती जियेल्ली. आनी आमी सगळीं क्रिस्ती पोरसां बरवशाची पोरसां भावार्थाची आमी पोरसां. आनी आमचो भावार्थ देवाचेर आनी जर देवाचेर आमी भावार्थ दवरता तेन्ना आमच्या जिवितान भिरांत आसची ना. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयता देव अब्रामाक मेळूंक येता. आनी देव अब्रामाक मेळूंक येता तेन्ना म्हणटा म्हाका तुज्या पुताचो बलिदान जाय, ताचो जीव काडूंक जाय. आनी जेन्ना आमी पळयता आयकलां कशे भाशेन अब्राम देवाचेर भावार्थ धरून आपलें जिवीत देवाक भेटोवपाक आपल्या पुताचें जिवीत देवाक भेटोवपाक वेता तेन्ना देव ताका म्हणटा तूं खरेंच देवाक भियेताय म्हूण आपणाक आतां कळ्ळें. मोगाच्या भावणीनो जेन्ना आमच्या जिवितान भावार्थ आसता तेन्ना आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस सोदता. आमी जेन्ना बरवशाची मनशां आसतात तेन्ना आमी खरेपणी देवाचेर भावार्थ धरून आमचें जिवीत जियेता. अब्रामान देवाचेर भावार्थ धरलो. बरवशाचो मनीस आसलो तो आनी तो जाणा आसलो देव आपलो आशिर्वाद आपणाचेर घालतलो म्हूण. आनी तेंच घडटा. देव ताका म्हणटा हांव तुजी सोसोत मळबार आसलेल्या नखेत्रां परी आनी रेवेर आसलेल्या आनी दोऱ्यार आसलेल्या रेवे परी हांव तुजी सोसोत करतलो. देव अब्रामाचेर आशिर्वाद घालता. जो भावार्थाचो मनीस जो बरवशाचो मनीस ताचेर देवाचो आशिर्वाद आसता. मोगाच्या भावणीनो आयज पास्काचे परबेक आमी सगळीं एकठांय जाल्यो. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केला
आनी देवाच्या उतराचेर नियाळ करून कसलो संदेश जेजू आमकां ह्या पास्काचे पोरबे सुम्यार आमकां दिवंक सोदता काय ताच्या पुनर्जीवनपणा सुम्यार पयले सुवातेर लेट अस एनकाउंटर जीजस. जेजूक आमी भेटुया. तो आमकां मेळूंक रावता आनी तो आमकां मेळूंक रावता म्हणटूच खंय आमकां मेळटलो आमच्या दोरेकल्याच्या काळजांत तो आसा. खरेंच काळजांत आसा काय नियाळ करूंक गरज. म्हजें जिवीत देवाक मानता तसलें जाता काय, म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ आसा काय, आनी असलें जिवीत आमी जियेता तेन्ना देव म्हज्या काळजांत आसतलोच. ही विल स्टे इन आवर हार्ट्स. दुसरे सुवातेर आमकां जेजू मेळ्ळो म्हणटूच म्हजो भावाट बरवसो गोट जावंक जाय. म्हजो बरवसो की म्हाका देवान हाडलेली सोडवण जोडून घेवंक हें पुनर्जीवनपणाचें जिवीत म्हाकाय मेळूंक. आनी जिवीत मेळटलें जेन्ना म्हजो भावाट गोट जातलो तेन्ना, म्हजो भावाट हांव अदीक उखोंड करतलो तेन्ना. हे पुनर्जीवनपणाच्या सुम्यार जेजू आमकां आपल्याचेर भावाट धरूंक उगडास करता. खरेंच आमकां भावाट आसा काय आनी भरवशान देवाच्या राज्यांत वचपाक देवान हाडलेली सोडवण आमकां मेळूंक ह्या भरवशान आमी आमचें जिवीत जियेता काय नियाळ करची गरज. तिसरे सुवातेर जेन्ना आमी जेजूक भेट्टा म्हज्या काळजांत जागो दिता, जेन्ना भावार्थान भरवशान म्हजें जिवीत जियेता तेन्ना भिवपाची गरज ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां देव खुशाल दवरतलो, आमचेर आशिर्वाद घालतलो. आनी आयज कितें भाशेन हो आपलो आशिर्वाद घालूंक ह्या दोबाचीक पोरबेन ह्या भोव मोलादीक रातीक, हे व्हड रातीक आमी ताच्या मुखार एकठांय जाल्या देवाचो आशिर्वाद मागूंक आनी आमचें जिवीत अदीक देवाक मानता तसलें करूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा, देव आपल्या आशिर्वादान आमकां भरता. इतलेंच आमकां पुरो. कित्याक आमी जेन्ना देवाच्या आशिर्वादान चलता तेन्ना देव आमची वाट दाखयता. आनी हेंच करूंक आयचो ह्या वर्साचो विशय आमकां उलो करता. ह्यो वस्तुऱ्यो गेल्यो आनी जेजूची बरी खबर, पुनर्जीवनपणाची खबर ताणी आख्ख्या आपल्या शिसांक ताणी दिली. आमी ही जेजूची बरी खबर, ही कुशलकायेची खबर आमी दुसऱ्यांक दिवंक, अदीक करून आमच्या दुस्मानाक, अदीक करून आमकां वायट करतल्यांक आमी दिवंक आयज जेजू आमकां धाडटा. पुनर्जीवनपणाची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवंक आनी कितें भाशेन जेजून हाडलेली कुशलकाय आमकां सगल्यांक, आमकां, आमच्या कुटुंबांक, आमच्या घरांत आसलेल्या जाणट्या भाव भयणांक, आमच्या आवय बापायक सगल्यांक ही कुशलकाय मेळूं ह्या मिसान देवाचो आदार दरेकल्याक मागुया. Sorves porak zoi, sorves porak zoi, sorves porak zoi, zoi, zoi. Deu mondirantle, uzve kushintle, utoku antale, avete dekle. Deu mondirantle, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची कुशालकाय आनी सोडवणीची बरी खबर पोरजेक वाटूंक आनी जेजून दाखयलेले वाटेर पोरजेक चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी दर दिसा प्रमाणीकपणाचो रस्तो चलून नीत आनी शांती शिपडावन सोमेस्तांची राखण करूंक आनी पोरजेक गुलामपणांतली सुडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका.
समेस्तांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची कुशलकाय समोरंबून एका दिसा पुनर्जीवनपणाची भागीदार जावंक स्वर्गीय राज्यांत पावयतले वाट दवरूंक आनी जेजूचे गोवाय कशें वावरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कश्टदेल्या मनशा कुळाक राखण आनी पेकवणी, सेवा दितल्यांक गोठाय आनी मरून गेलोल्यांक जेजूच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज जायत्या जाणांक करून जी कोवीड पिडेंत आसात तांकां मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक मेळना. जायती आमची जाणटी भाव भयण आसात घरांनी, तांकांय येवंक मेळना. तांचोय आमी उगडास करुया. देवान असल्या दुयेंत आसलेल्या भाव भयणांक पेकोवणी दिवं. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून तांकां अदीक कुशलकायेन भरूंक तांचे पासवत मागुया. आमची खासगी दिसा आमी दवरुया जेजू बरी. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, दोळ्यान केल्ली मागणी दोयेन तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या नेमके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोहिपासान मानून घे. पास्काच्या गुटांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केले, तर तुज्या दिव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सासणाच्या जिविताचें ओकोत जायचें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम राती तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो दुर्लभरादी मेंढरो संवसाराची पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणी आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे स्वर्ग दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोक समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोड परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेसता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान तुजे आमच्या बाबा भयणीची इकाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे परजळीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेसाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारयेन देवाचे मायेन भाग्योन जुजे तिचे पोती संगती भाग्योन दर दुता आनी सगळी तुका मागल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजूचेर पावाट आनी बरवसो आमी थिरावन ताका आमच्या काळसांनी आमी स्वागत केला आनी ह्याच जेजूची कुशलकाय आमी सगल्यांक दिवंक ताणें शिकयलेले मागणेंतल्यान देवाचो आदार मागुया. वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमंडळा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. पुनर्जीवन सारलो जेजू अपळे हांगा आसा. बाबार्थान बरवशान ताच्या जेवणाक फुडें सरता ती आमी सगळीं सुभागी. भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका खातरान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केली. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळसां भर आनी हे पोरी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. पुनर्जीवन जेजू तुमकां शांती दिता. ती घेवन वचून येयात. जय जय सर्वेस्पराक. देवाचे गोड उपकार जय जय सर्वेस्पराक.